सप्तक मायज म्हादय अभयारण्य धगधगता. वाघेरी कोपाटे दोंगरारूय उजो. पालोवंक झुजा पावण्यार यत्न. बाकी कडेनूय उजो लागप चालूच. लोकांक आदाराचो उलो. वाघेरी कोपाटे दोंगराक उजो लागपाक कारण थारला म्हूण राना खात्यान कोपाटेच्या एकल्याक उखल्लो. तो काजींनी काजी भाजतालो. उजो लागला म्हूण ताणेंच कळयल्लें. राज्यांत रानांनी उक्त्या मळार उजो लागपाच्यो घडणुको वाडटात. सरकारान काडली पब्लीक नोटीस. उजो लायत नांवां लागल्यार लोकांनी कितें करपाचें करूंक जायना ते विशीं सरकाराची सुचोवणी. रानांतलो कोयर एकठांय करून बायोफ्युएल केल्यार रानांत उजो लागपाचें प्रमाण देंवतलें. दिल्ली डिझास्टरा विशीं कार्यावळींत प्रधानमंत्री उलयलो. सांखळे शिगम्याक राजकी उत्सय. उदरगतीच्या कामावेल्यान मुख्यमंत्री आनी नगराध्यक्षाचे पेटले. नगराध्यक्षान सांखळेच्या उदरगतीचे श्रेय दिले प्रतापसिंह राणे. मुख्यमंत्र्याक गेले कोत्र. पणजे कोर्टात चोरी करपाचो आरोप आशिल्ल्या आदोगाद मुजाहिदीन शेखाचे आनीक एक कांड. वाळपय जुईजाक चाकू दाखोवन भेश्टयलो. खंडणी मागली म्हूण आरोप. वाळपय पुलिसेन उखल्लो. कांपालार एसएजी ग्रावंडार पयली Goa power minister cricket trophy. 2 दिसांचे सर्तीचें उक्तावण. वीज मंत्री म्हणटा स्टाफ एकमेकांक वळखतलो, समन्वय वाडटलो. बायलांक सक्षम करतलो जाल्यार शिक्षणाची समान संदी दिवपाक जाय म्हणटा हायकोर्टाची जुईज अनुजा प्रभुदेसाय. हायकोर्टात जाली आंतरराष्ट्रीय बायलां दीस कार्यावळ. सांखळे आमोणा रस्त्यार जीएमसी स्टाफाक घेवन वचपी मिनी बस आनी कदंबाचो एक्सिडंट. दोनूय गाडयो डॅमेज. सगळे पॅसेंजर सेफ. केंद्रा कडच्यान गोंयाक मेळटात आनीक 250 बशी. मात खूब गाडयांची गरज. प्रायव्हेट बसवाल्यांक कदंबा सकयल घेतले म्हणटा येरादारी मंत्री माविन गुदीन. देशात कोविडाच्यो नव्यो 446 केशी. ऍक्टिव्ह केशी 3406. गोंयांत 5 नव्यो केशी. ऍक्टिव्ह केशी 26. कुडचड्यार 3 स्कुटर चोरांक पुलिसेन धरले. तिगूय कर्नाटकाचे. तातूंतलो एकलो सांखळे रावपी. धारवाडांतल्यो 2 स्कुटरी चोरून कुडचड्यार भोंवताले. दिवचले स्कुटर चोरयेंतूय हात. मडगांवां मिसिंग लिंक रस्त्यार टँकर आनी स्कुटरीचो एक्सिडंट. स्कुटरवालो गंभीर जखमी. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ऍडमीट. हणजुणेंतल्या एका गेस्ट हावसांत शुक्रारा जाल्ले चोरयेच्या प्रकरणांत पुलिसांनी कर्नाटकाच्या तरणाट्याक धरलो. कॅश आनी वेगवेगळ्या लाखभर रुपयांच्या वस्तूंचेर मारिल्लो हात. ऑस्ट्रेलियांत हिंदूंच्या देवळाचेर हल्लो जाल्यार खपोवन घेवचे ना. भारत भोंवडेर आशिल्लो ऑस्ट्रेलियाचो प्रधानमंत्री अँथनी अल्बानीस उलयलो. लालू प्रसाद यादवाचो चलो तेजस्वी यादव आनी लालूच्या चलयांच्या घरांत ईडीची रेड. 70 लाख रुपया कॅश, 1.5 किलो भांगर, विदेशी चलन जप्त. बंगळुरू म्हैसूर प्रवास आता 75 मिनटात. 118 किलोमीटरांचो एक्सप्रेस वेचे प्रधानमंत्री मोदी आज करतलो उक्तावण. हॉकीत भारताचो भीम पराक्रम. FIH pro लिगात वर्ल्ड चॅम्पियन जर्मनीक 3-2 गोलान हरयले. सुखजीत सिंगाचे 2 गोल. न्यूझीलंड श्रीलंका टेस्ट मॅचीत न्यूझीलंड मातशे फुडें. तिसऱ्या दिसा श्रीलंका 83-3 आउट. श्रीलंका हरल्यार भारत आपशी टेस्ट चॅम्पियनशिपीचे फायनलीत. चवथे टेस्टीत ऑस्ट्रेलिया आड भारताची पेजाद झूज. विराट कोहलीचो शेंकडो. आंतरराष्ट्रीय क्रिकेटीत 75वो शेंकडो. सचिन तेंडुलकरा उपरांत 75 शेंकडे मारपी विराट दुसरो.